मॅडम, आता फोंडा बाय इलेक्शन चालू झालेलें आसा. कॅन्डिडेट डोर टू डोर कॅम्पेन करता. तेतून BJP आसा, काँग्रेस आसा आणि आम आदमी पार्टी आसा. तुमकां कितें दिसता, खंयची पार्टी विन जावंक शकता, खंयची पार्टी सकयल पडोंक शकता? आणि सरावंडींग असो आतां आयकूंक येता की श्रद्धांजलीच्या नांवार सुद्दां आतां मतां मागपाची प्रकरणां आयकपाक येयली. कितें सांगपाचें दिसता तुमकां हेजेर? कितें आसा ना म्हणे वाडे वाडे खंय अक्कल बुडे वाडे वाडे जेन्ना अक्कल बुडे जाता आनी खंय तरी खुर्चेक लागून स्वार्थाक लागून ताजेच्या बोटव्याक लागून मनीस जेन्ना पिसो कसो जाता पळय ते श्रद्धांजली आनी कितें काडून ब्लॅकमेल करून लोकांक इमोशनली हें करून रामाच्या नांवान शिवाजीच्या नांवान सगळ्यांचें घट्टन करून हे असलें नाटक चल्लां. बाकीचे दोन पार्टी आहा पळय काँग्रेस आनी आम तेंचे म्हाका कांय सांगूंक सोदिना. पण हांव ह्या BJPचेच तुका सांगूंक सोदता, प्रमोदाचेच सांगता. प्रमोदान पळय कितें केलां खबर आहा? 2 लॉलिपॉप आहा तेजे कडेन. प्रमोदा कडेन 2 लॉलिपॉप आहा. एक लॉलिपॉप ताणें कितें केला, रवी नायकाच्या एक 6-7 म्हयन्यांक लागून ताका दिला चोपपाक. बाबा हो लॉलिपॉप तूं पी, चोप. तुका 6-7 म्हयन्यांक लागून आतां हें आमदाराचें पद तुका दिता हांव. मागीर ताका मागीर तो कावंटींग कशा रितीनी ताका मत पडटा कितें म्हणटा तें पळोवनूच ते फुडल्या 5 वर्सांक पळय आसा ते तुमकां खबर आसा तो दळवी पळय आसा बरो कार्यकर्तो मरून काम करपी BJPक लागून जिवाचें रान करपी ताका तेंच्यांनी कुठे इतलो तो बरो सोशल वर्कर जावन लोक आमी ताका पळयतात थंयसर काम करपाची तेजी प्रथा जावं तो कशा रितीनी वागतालो तें आमकां खबर आहा. ताका काडून हळूच काडून कुशीक दवरला. तेज्या हातीन दिला एक लॉलिपॉप. ताका सांगला ताका बेश्टो थंड करूंक ना, ताका बेश्टो थंड अजिबात करूंक ना. ताका कारण आसा बाबा हेका मरे एक 4 दिसांक लागून आमी हेका हें करुया एक दिता तेजें लॉलिपॉप. कित्याक तर ताका तिकेट दिवंक ना जाल्यार थोडे जे रवी नायकाक लागून ते जे आमचे भंडारी समाजाचे लोक जे आसा, कित्याक भंडारी समाज हो आसा हो रवी नायकान कसो बांदून दवरलेलो आनी कसो फुडारकार घेवन सगळें हें करतालो ताका लागून त्या लोकांक नाराज करपाची आमकां गरज ना. आनी त्या लोकांक जर आमी नाराज केले जाल्यार आमकां फुडलें इलेक्शन सुद्दां म्हारग पडटलें. ताका लागून आपूण एक म्हणूंक शकता कित्याक आतां पळय ताका आमी दिल्ली तिकीट तो पडलो ताका आमी कधी करुया सेकंड आमी दळवीक दिता म्हणून तेज्या हातीन एक लॉलिपॉप दिता दळवीच्या हातीन. आनी ते कसले लॉलिपॉप 5 वर्सां पूर्ण जावपाक लागून तो लॉलिपॉप तेज्या हातीन. ताका 5 वर्साचे आनी हाका 6-7 म्हयन्याचे. कळ्ळें तुका? हे असले सगळे ह्या इलेक्शनाचे सुद्दां एक व्हडलें व्हडलें नाटक कशें आमकां हें दिसता. आनी कांय ना, फक्त चुनो लावपाची कामां लोकांक पिशान काडपाची आनी आपली ती एसेंब्लीन खुर्ची आसा ती घट करपाची हेंच ह्या प्रमोदाचें काम चल्लेलें आसा. आनी लोकांक श्रद्धांजलीच्या नांवान वोट मागता तो आनी ताका रवीच्या चेड्याक कसो फुसलयला आनी तेणें ताका फुसलोवंक ना. गोंयभर जे भंडारी समाजाचे लोक आसा हे ताका खबर आसा की खंय तरी आपल्या फुडल्यान 27 मार बसतलो आनी हेकाच लागून एणें रवी नायकाच्या चेड्याक तिकीट दिला. बेश्टे दिवंक ना. एणें सगळ्याच्या लोकांच्या गोंयभर भंडारी समाजाचे लोक आसा पळय तांकां लॉलिपॉप दिवन काम केलां. अरे मिरा बागाक तुज्या भंडारीचेच लोक आहा मरे, थंय तेंचो तो प्रॉब्लेम सॉल्व करिना तो. पूण हांगा तो लॉलिपॉप खावपाक लागून आनी ह्या लोकांक दिवपाक लागून तो थंय श्रद्धांजलीच्या नांवान लोकांक लॉलिपॉप दिता. तो लॉलिपॉप दिता लोकांच्या नांवान आनी दळवी थळायला फुडले 5 वर्सां बाबा तूं आहा तूंच आहा अशें म्हणून दिला. म्हणजे कितें आहा, पट बी मेरी आनी जीत बी मेरी असले करता हो गोंयभर लोकांक न्हू हॅरेसमेंट करता, टॉर्चर करता, आपले स्वार्थाक लागून लोकांक काबार करता. हिंदूच्या नांवान हो एक कलंक कसो आनी आमकां हो सगळ्यांक काबार करता आनी कांय ना. हिंदू म्हणून आमी कितें फुडारकार घेता ते जाल्यार हो थंयसर पाड मरे घालता, हो थंय पाड घालता आनी काय बरें हो कांय करिना. थँक्यू.